हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चॅनल. आज संडे स्पेशल हाय केले चिकन सुके. कुछ अलग टाईप केला हांवें. हे पळय, हितूक हांवें घातले पुदिना, कोथंबीर लिव्स, जिंजर गार्लीक आनी घातले हांवें थोडे स्पायसीस. हे पळया सगळे दालचीन, लवंग, मिरी, कोथंबीर आनी बे लीफ. आनी हे हांवें दही आसा हेगेल पयल्या उदा अशें करून खाण घेतलें. आनी मागीर म्हाका याद येयली म्हाका रेड चिली रोस्ट करून घालचे आशिल्ले, सो ते बी घातले हितूक. आनी मागीर अशें करून ते दही जमयली ती घातली हितून भितर आनी सॉल्ट घालून बरें तेका मसाज करून घेतले. आनी मागीर घातले ग्रीन पेस्ट जे केल्ले. गायज हे पळय, जे हांवें ते भायल मसालो खंयचो यूज केला, हेका फक्त हांवें जे हांवें रोस्ट केला पळय तेच हांवें यूज केला. सो हेतूकच एक टेस्ट आसा हो ग्रीन पेस्टाक. सो अशें करून बरें करून तेका लावन हांवें 8 तास दवरले. तो म्हळ्यार सायडीन सगळें हांवें रेडी केलें, सॅलेड बी. सो हे पळय अशें करून हेका मातसो चॉप करून घेतले. आनी ही चॉपर जी आसा ती खूब बेस्ट येता, कितले फायन जाता पळय हे. सो हेतून मागीर घातले हांवें ओनियन्स, मागीर घातले कॅप्सिकम आनी घातले गाजर. हे पळय, मागीर एक कांदो घालून हांवें बरें मिक्स केलें. आनी ताका लिंबू घातले आनी चाट मसाला घातले. आनी मी सायडीन मागीर बासमती रायस हांव रेडी करून गेले म्हाजे साठी फक्त, कित्याक आनी कोणी खायना ते हांवूच खाता. आनी मागीर अशें करून ताका थोडेशें घी घातले. आनी मागीर हांव मागीर चिकनाचें रेडी करतालें. सो कढाई भितर घी घातलें पयल्या, आनी मागीर घातले कांदो, आनी मागीर घातले कढीपत्ता आनी टमॅटोज. मागीर बरें ताका रोस्ट करून घेतले, फ्राय करून मागीर घातले टर्मरीक आनी मागीर चिकन घातलें. आनी इल्लें उदक घालूं शकता तुमी, ताका ते लागीं उरता न्ही मसाला, ते घालूं शकता. हे पळय, आनी मागीर ताका हांवें न्ही 10-15 मिनिट्स हात लायन जालें दवरलें. बट ट्रस्ट मी गायज, इट वॉज व्हेरी टेस्टी. आनी मागीर सायडीन मागेले बासमती रायस जालें. ओके, चलो बाय बाय.